सत्तरींतल्या झाडांनी वाठारांतल्या फामाद बसवेश्वर देवळांतल्यान 16 पाशाणां गायब जाल्यात. मुर्त्यो गायब जाल्ल्यान ह्या वाठारांत बोवाळ पडला. ह्यो मुर्त्यो कोणे व्हेल्यो काय ह्या विशीं पुराय सत्तरी तालुक्यांत आरती परती चर्चा चालू आसा. पुलिशेन अनोळखी मनशा आड कागाळ दाखल केल्या आनी फुडलो तपास चालू आसा. सत्तरी तालुक्यांतल्या म्हादय न्हंयच्या काठार जो झाडांनी नांवाचो गांव आसा, पयलींच्या तेंपार हो निर्मनुष्य गांव आसलो आनी गेल्या कांय वर्सां सावन हांगासर एक मंदीर उबें जाल्लेलें आसा. हें मंदीर म्हणजे आमी जेन्ना ह्या वाठारान 1998 येयले तेन्ना आमकां हांगा जवळ जवळ 24 वयर मुर्त्यो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. ह्यो सगळ्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो वेगवेगळ्या देवदेवतांच्यो आसल्यो. तितूंतल्यो कांय मुर्त्यो ज्यो आसा, 16 मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो ह्या वाठारान हाडून तिची स्थापना केली आनी ह्या जाग्याचेर गेली कांय वर्सां महाशिवरात्र भरता. तर त्या झाडांनी ह्या वाठारांतल्यो ज्यो मुर्त्यो आसल्यो 16 त्यो गायब जाल्लेल्यो आसा. एक तरणाट्यांचो चमू जो आसा तो निमाणो श्रावणांतलो सोमार जो आसा तो मनोवपा खातीर हांगासर येयल्लो आनी सकाळी अभिषेक करपाच्या हेतून ते जेन्ना हांगा येयले तेन्ना हांगासले शिवलिंग जे आसा, हांगासलो बसवदेव आसा, हांगासली आमच्या गजलक्ष्मीची म्हणजे खेळबायची जी मूर्ती आसली किंवा महिषासूर मर्दिनीची सातेरी म्हणून मूर्ती आसली, ब्राह्मणी मायेची मूर्ती आसल्यो, ह्यो सगळ्योच मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो हांगासल्यो गायब जाल्लेल्यो आसा. त्यो मुर्त्यो खंय गेल्यात हेची चिंता ह्या सगळ्या भाविकांक लागली आनी मागीर तेंच्यांनी येवन वाळपय पोलीस स्थानकान ह्या संदर्भात तक्रार दाखल केल्लेली आसा. ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा ह्यो एकंदर आमच्या गोंयच्या सांस्कृतीक आनी पुरातत्वीय दायजाची एक व्हडलो खजिनो जावन आसलो. ह्यो पुराय मुर्त्यो ज्यो आसा ह्या पुराय वाठाराचो इतिहास आमकां सांगतालो आनी ह्या न्हंयच्या वाठार जी संस्कृताय घडयल्ली त्या संस्कृतायेची देख तेतूंतल्यान मेळटाली. तो पुराय वारसो जो आसा, ते दायज आसा, हें हांगांतल्यान सद्या तरी ना नपयत जाल्लेलें आसा. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पोलिसांनी जर खरपणान हेची चवकशी केली जाल्यार ह्या प्रकरणान कोण गुंतल्या हें स्पश्ट जातलें. हाच्या पयलीं रिवे हांगासली शाबरा देवी गायब जाल्लेली आसा, नागवे हांगासली जो वीरगळ आसलो तो गायब जाल्लेलो आसा. सत्तरींतल्यो जायत्यो मुर्त्यो ज्यो आसा ह्यो आयज व्हडा प्रमाणान गायब जायत आसा आनी आमच्या देवरायांनी आसलेले दायज लेगीत अशा पद्दतीन जर एखादी गजाल पचली जाल्यार ती फुडें जावपाची शक्यता आसा.